म्हणटलो आमी बी हांगा क्लेम घाल्ली खूब सिटांचेर पास म्हाका मातशें इन्क्वायरी कितें लोक वळखतात पूण जंय ताणें आपयला थंय हांव गेलो आय वॉज नॉट द लिडर नॅशनल लिडर कितें जाय हांव 3 इलेक्शन जिंकला फक्त पणजेचे तुमी उलयले पणजे तेणी कॅम्पेनीक दिवन करून डोर टू डोर ना डोर टू डोर करपाची गरज ओके लोकसभेक डोर टू डोर जायना पणजेन सभा देखून घेवन मिटींग Okay, if you go to think, which are the main issues you feel लोकांक सावथाच्या वीट आयली? No, first highlight. First issue is defection and then corruption. Okay. We understood a model that you break people's parties and you make your party big. Why? To rob, to make money. Who's going to pay that money? People have to pay that money as bribes. So defection and corruption was a model. ह्या मॉडेलाचे विरुद्ध वोट ताजे फुडें सेक्युलर प्रोग्रेसीव फोर्सीस केम टुगेदर गोंयची जनता म्हणटी सेक्युलर प्रोग्रेसीव आहा धर्मनिरपेक्ष आमी सर्व धर्म समभाव मानपी लोक आमकां सगळ्या धर्मान बरें लागी उरलें जाय गोंयांत प्रायम मिनिस्टर बरो उलयलो पोपाक काडपाचें उलयलो एक्सपोजिशन तुज्या कॉन्स्टिट्युएन्सी कडेन साहेब म्हणलो सगळें म्हणलें पूण हें फक्त म्हणपा खातीर म्हणना अशें गोंयचे जनतेक कळ्ळें कित्याक टीव्हीचेर दिसता मुसलमानांक घुसपेटी म्हणटा टीव्हीचेर दिसता की तुमी मायनॉरिटीक मणिपुरांत कशें मारतात हे सगळे लोक विसरूंक ना तर लोकांनी आमची सुसंस्कृत जनता तकली चलोवन वोट मारतात आनी ताणी सारकी आनी साश्टीकार आनी सावथ गोवा म्हणटा ते आमकां इतिहास आहा की गोंय आमी साबार केल्लें जेन्ना गोंय मर्ज करूंक सोदताले ओपिनियन पोलाच्या टायमार तेन्ना साल्वार करपी आमी आनी आतांय बी गोंय साल्वार करपाक आमचेच हातांत आमचे तेव्हा जे आसतलें अशें म्हाका दिसता. ओके.